जाली मीठ coconut shell that is very near the part that is near the coconut shell. yes पळय वाळे आमची देखून टॅमरिंडची किवणे तू सात मिरसांगे कानी काही चढ घालत ना कोद्देला आनी जाल्यार हे आंबट देखून चिकेची वाळे आमची देखून आम्ही चिंचामची किवणी करता ते सांगल्या पावता आणि मसालो चिके स्मूथ जावका न्हू वय वय मसालो चिके स्मूथ जावका अशी आम्ही जाल मागीर सासू मानी घालून जालें मागीर उदक घालचें आमकां जाय जाल्यार तितलें ते एक कप अंतर राबोवचें जाता आमकां ताचे खातीर हांवें उदक घालून सोडचें पळय तर राबचें काम ना कंटिन्युअस करूं येता आनी काडी येता Very fine. These are the vegetables we're using. This is the raw papaya, and this is the spinach. One onion as well. तरणे विंगड करचे देंटू अशें तरणे देंटू काडचो काडून डोका हाज्याक हडोड पान जाता तुळशी लोकां तो गुदीकू चिक जून जावन आसता आंबुरकी म्हणजे मेळल्यार आंबुरकी घाल्यार लायक आंबुरकी म्हळ्यार तातूंत स्वीटनेस येवच्या सुरजत मात्र भितरी मांसाक तसं न्ही रांदे घाल्यार ताजी गोड सायडीनी गोड पडटना रुची जाता आता मी पाल्लू सुरवेक धुवन घेवका तांदूळ धुवेत आता आमगेलो हो देंटस पळय हे मूळ म्हणे न्हू तुका हांवें हें तूज न्हय आनी तूं ಸ್ವಲ್ಪ देंट गायचो खावचो जाता मोव शिता ते देखून आमी कशें करता म्हणजे थोडो देंट घालता ती आशेशीं खाता ಕೆಲವು ಜನಕ್ಕೆ ತಬ್ಬು ಜಾಯನ ಮಂಗಲ್ ನಂತೆ ಪಳೆ ಅಂದೀಗ ಆಮ್ಕ ತರ್ನಿ ಭಾಗಸಿ ದಿಸಿಲ್ ಕಡೆ ಅಂತ ಕತ್ತರ್ಚೆ ಮೇಶ್ ಕೊರ್ನೇನು ಪಲ್ಲ ಹತ್ತಂದು ಹೊರಕ ಒಟ್ಟಿ ಎಷ್ಕೊಂದು ಚಿಂಚೆ ಸುರು ಕಡೆ ಎಷ್ಕೊಂದು ಚಿಂಚೆ ಕಡೆರಿ ಅಷ್ಟು ಚಿಂಚೆ चिंचांचो एक क्रम असता चंदा एक पळय आनी एक पंच शिंदली मागीर दुका आता मस्त उदक घालता म्हणून हाज्याशीं उदकारी शीत म्हळ्यार म्हाका ते चड जायत येवून जायत म्हण डावट अशें घालचें घे ते मात्यान सांग ते मोसल्यार आमी पिकोवन अशी रांदे घालूं जायना अशी हार्ड गट्टेसून पिकल्यार जाता उडगास दवरी खाऊ न्हू पळय गोड कितलेस म्हूण कळटा मस्त गोड असल्यार गोड उणें हदा गोड असल्यार चिकीत चड आमी त्या मसलांचो शिकून काडून घालता
आम्ही दाखवा येईल पपई फळाचे अर्ध पुरं हा वेट दवरता So it's boiling now. So now is when you should cover it with a plate and let it boil. Okay, reduce the flame to minimum and let it boil for how much time, Papma? 10 minutes. 5 to 10 minutes. 5 to 10 Depends. minutes. Okay. अशी करून घालला रे Pati. ना आणि काही दुका Okay. Three done. Okay, so the inner layer is generally more ripe than the outer layer, right? आंबुरकी खावची म्हण असल्या रे अशी शिंदून जाता रे हे मूळ गट्टी असता यांची की मोव असता हे गोड असता यांची की चेप्पे असता त्या देखून चेरडवान दिता आमी त्या आंग म्हणून अशी करून दितात हे खावच्याक हे दवरच्याक कांदेक तशी हरवी आशिल्ली तेन्ना अशी कोरका घे खावन पड Tastes like carrot. शिजले आता मऊ जाणे आम्ही ऑफ करूया And so if you don't like papaya, if you don't like the ripe version of papaya, then this is actually a very good way to get the same nutrients out of papaya because it does not taste like ripe papaya. It tastes like a wonderful carrot and it's not as hard as a carrot as well. So if you want to find another way to eat papaya, it is the raw way. So आता रंधा हे घालची मीठ घालया आम्ही वाळीक जाव का पपशफळा जाव का रसा जाव का त्या देखून आम्ही आता मीठ घालतात ती about spinach, which is most likely ready now. आता everything is ready. We have to cook the वाळे आता मी खतखता काय Boiling now. एक पण हे सगळे मिक्स करता पपशफळाने मीठ आणि वाळे ಒಟ್ಟು जाऊन मिक्स झाले आता मीठ घालना आता गोड घालया गोड हद घालका जोर व्हेजिटेरियन सारख्या मांसाहारांना वेरी लाईक करतात ती मस्त लोक आता करणारपणे खावन गोतस की नाकी आता तू आहे तशीची त्याची ओरिजिनल टेस्ट गोत ना देखून खावन पडेल रे आणि दुसऱ्या सांगू येतं पक्कने दाटी जायनातल्या रे थोडीची अर्ध चमचे आळवण घाली Alavan is just a little bit of rice flour that's mixed with a little bit of water. So Yes. that is used as a thickening agent in stews and curries. आता समोरची शिजू का इथं मीठ घालता पडे शिजच्याक मसालो काय To make the tempering, you cut a little bit of, you finely chopped a little bit of onions and then you add coconut oil to it. Bapa, start. Yes. अशी चिकी चढ त्याला बुड्ड ताई म्हणून नाही पण मी गेला अंदाजारी मुक्काल वास 3/4 जाते साधारण पिया चिके पण्णंचिके वेळू
तशें सकयल वयर भाजता उठ जाता समजता चिक्के बळे करपाना अशें पळोवच्याक ह्या बण्यांत चिक जागृत करप जायते वयचे बण्यो नायल न्हू म्हणजे केल्याक ऑफ करता येता ओके कोथंबीर अंदे जालें Okay, time for the debriefing. Bapma, what are your thoughts about Vaale Ambat? वाळे आंबट म्हळ्यार नॉन व्हेज खायना तेल्यांक आमचे गेल्यांक भारी फेमस रंदय भारी प्रिती रंदय त्या देखून खंय असल्यार वाळे मेळ्ळे कुडले वाळे पपश पडा आंबट करूया म्हणटात आमी एक प्रथाय आसता आमगेले बायल मनशान गुरबीण आसतना 1 म्हयनो दाखून 8 म्हयने लागता दवळताय पपश पडे दिनान ते वाळे दिनान ती ताजे निमित्त फीट आसता तोंदरे आसता पక్కనే जावचो पुरो मिसकॅरेज म्हणून तांणी दिनान ते 8 म्हयन्यार गुरबिणीक कापड करतात म्हणून एक फंक्शन करतात गुरबिणीक सकट जाय जाल्यार करून वाडचे म्हणून तांत वाळी आंबट मेन त्यात ती वाळी आंबट दितना ती वेळी जाल्यार कसल्या म्हणून गोतना भुरकून खातात ते फिटस डिमांड करता की कसं म्हणून गोतना भुरकून आयकून खातात आणि ताजेन हार म्हणा तेन्ना दिवा चांग वाळी सो आमगेल्यान ती एक क्रम गुरबिण्यांक आमी वाळे पपश फुडार 8 म्हयने शिवाय दिनान ती म्हणून दिवच्यानच ज म्हणून आमकां सकट शिकयला ते आमी आतां ते हांव सांगली कसं म्हळ्यार ಸ್ವಲ್ಪ जणांक तें कळल्यार सांग न्हय म्हळ्यार खातीर हांव मेन्शन केलें हे आमची गेल्याली वेजिटेरियन्साली भारी प्रिती रंदे जेवच्या लायक पेजे जेवणांनी करतली फुडें हार्डी खातो वाळे पपश फुडार आमटाचे वेजे जेवण लायक जाता ओट्ट जेवच्याक तशी आमी आमगेले क्रम सांगतात तुमकां Very nice. That is the history and the tradition associated with it. But for our purposes, we are interested in the taste. So now it's time for the taste test. Actually, कसं करतो संतोल are better now. You should actually टेस्ट पळोवता It actually tastes much better. It actually tastes much better if you let it rest for about 10-15 minutes to half an hour. But now for the purpose of this video, I will taste it and let you know how it tastes. So I will take a little bit of spinach, which I really like. Wow, that is delicious. That is really yum. So the dish has come out really beautiful. It tastes very good. The recipe that Bapma has shown us here is absolutely amazing. So I think you should try it out at home to check it out, to find out what it tastes like. So if you like the video, please hit the thumbs up and do subscribe to the channel. Thank you.